हांगासर आता जो महाप्रसाद सुरवात आसा तो सगळ्या भक्तांनी भाविकांनी जे आमचे येयलेले आसा तेंच्यांनी लायनीन महाप्रसाद घेवचो। ना हांगा हा भायर आसलो उदय मात्र हांगा येतो उदय उदय येवे कौन शेर है महाप्रसाद घेताना कोणीच गडबड करचो न्हू। सुशेगाद महाप्रसाद घेवचो, व्यवस्थित टाइम टू टाइम व्यवस्थित सारको सुशेगाद घेवचो, गडबड करची न्हू। एका वटेन दादल्यांची लायन आसा, एका वटेन बायलांची लायन आसा। दादल्यांच्या लायनीक बायलांनी रावचे न्हू आणि बायलांच्या लायनीक दादल्यांनी रावचे न्हू। व्यवस्थित महाप्रसाद घेयात आणि कोणूच गडबड करचो ना। व्यवस्थित देवदर्शन हांगा देवदर्शन जाले का हांगा उमेश चारी आणि आमचो हेमंत जोशी हे दोणे वाटपाक रावल्ले आसा, तशेंच तीर्थ वाटपाक रावल्ले आसा। वयर दर्शन जाले सत्यनारायण आणि आमचो गणरायाचे काय तेंच्यांनी तसोच सकयल येवचे। उमेश चारी आणि हेमंत जोशी प्रसाद आणि तीर्थ दिवपाक रावल्ले आसा। सगळ्यांक बसपाची व्यवस्था केलेली आसा। जी आमची समोरची बिल्डिंग आसा थंय कदेली मांडलेले आसा, तशेंच पुण्यकारागेलो जो परिसर आसा त्या परिसरानूय थोडी कदेली मांडलेली आसा। सगळ्यांनी व्यवस्थित बसून महाप्रसाद घेवचो। तशेंच फुडल्यान आमी उदकाची व्यवस्था केलेली आसा, पिवपाच्या उदकाची व्यवस्था ही आमी केलेली आसा। तशेंच दाव्या सायडीन समोर तुम्ही पळयता थंयसर तुम्ही महाप्रसादाची जी प्लेट आसा ती आमचे मनीस आसा तेंचे कडेन प्लेट तेंचे स्वाधीन करची आणि एका सायडीन हात धुवपाची व्यवस्था केलेली आसा। सगळ्या भक्तांनी जे हांगासर जे महाप्रसाद घेवपाक येयल्ले आसा तांकां ही नम्र विनंती। बरं न्हू ना मागीर न्हू आज आमच्या मध्ये हांगा नगरसेवक नगराध्यक्ष आमचे मामलेदार जॉईंट मामलेदार सगळे येवपाचे आसा। थोड्या वेळान एक एकटो हांगासर आमच्या गणरायाच्या चरणी नतमस्तक जावपाक सगळे जाण येवपाचे आसा। आयज पयले सुवातेर वॉर्ड नंबर 13 चे नगरसेवक बाय कोमल डिसोजा हांगासर येयल्ले आसा। हांव मागता की तेंच्यांनी आयज आमच्या गणरायाचे दर्शन घेवचे आणि व्यवस्थित महाप्रसादूय आमचो जो हांगासर चालू आसा तो महाप्रसादूय घेवचो अशें हांव तेजे कडेन मागता। होते ये बजे थोड़े दे
महिलांनी पुरुषाच्या लाईनीक रावचे न्हू आणि पुरुषांनी महिलाच्या लाईनीक रावचे न्हू। हांव मागता की पुरुषांनी पुरुषाच्या लाईनीक रावचे आणि लाईन मातशी घोळून घेवया बाबा, अशी मातशी घोळून घेवया म्हणजे असो तू यो यस ही लाईन अशी घे इथे काही इथे तुम्हाला इथे मान्य करून घ्या, सेवेत सूचना करून घ्या, स्मरण द्या, मनोकामना असेल मनोकामना परिपूर्ण करा करून घ्या, ज्या ठिकाणी राखण राखण्यात द्या, समस्त करून घ्या म्हणजे आयुष्य आरोग्य आणि ज्या ठिकाणी राकेश लोटेकर आहे राकेश लोटेकर सांगता तशी लाईन मातशी घोळून घेवली इकडे हांगासर दोरची जातली तेका लागून घोळून घेवली हे कायमस्वरूपी वाढत राहावं असा आशीर्वाद राखण राखवले त्यांच्या ठिकाणी प्रदान करून घ्या, सांभाळ करून घ्या, आयुष्य आरोग्य द्या, यशलक्ष्मी द्या, असंच यश आणि कीर्ती त्यांना प्रदान करून घ्या। बरे हांगासा आमच्या लोकांचो काल जाले आमच्या माणकुली भुरगीं वाडयली तेंच्यांनी नाटक बसयल्ले पोना घाल अशें त्या पोना घाल ते मोमेंटो पोना घाल आयज हांगासर आमच्या मदीं मिनिस्टर म्हणजे डबा देता ते मिनिस्टर असिस्टंट डायरेक्टर ट्रान्सपोर्टाचे आयज हांगासर येयल्ले आसा तेंचें आमी हांगासर स्वागत करता आमच्या ट्रस्टा तर्फे। तशीच म्हाका दिसता आरटीओची सगळी स्टाफ तेंचें हांगासर हांव स्वागत करता। हांगा सगळ्या भावीक भक्तांक हांव मागता की तेंच्यांनी महाप्रसाद जे स्टाफ येता तेंकाय मागता की तेंच्यांनी देवदर्शन घेवचें आणि आमच्या महाप्रसादाच्या लायनीन रावचे, महिलांनी महिलाच्या लायनीन आणि पुरुषांनी पुरुषाच्या लायनीन रावचे। आमचो राकेश लोटणीकर हांगा रावल्लो आसा, लायन रिसर तो सोडटा तेन्ना महाप्रसादूय लोकांक घेवपाक कांयच प्रॉब्लेम जायना, महाप्रसाद सुरळीतपणे चालू आसा हांगासर। सगळ्या भावीक भक्तांकडे मागता दाव्या सायडीन उजव्या सायडीन जो मंडप आसा आमचो त्या मंडपाच्या त्या लायनीन तशें तुमी भितर येवचे आणि गर्दी करची सुशांत करो आता घेवता सगळ्यांनी रिसर लायनीन महाप्रसाद घेवचो। एक मिनिट एक बारीकसो सत्कार करता आमचो बाप राकेश लोटणीकर हेंचेकडे मागता की तेंच्यांनी सराचो हांगासर सत्कार समारंभ घडोवन हाडचो। हांगा श्रीफळ शॉल आणि आमचे जे मानचिन्ह आसा ते तेंकां अर्पण केलेले वता। प्रदीप शेट्टी आणि राकेश लोटणीकर यांच्या तर्फे हांगासर सराचो सत्कार जाता। देव बरें जावं सरा। आज आमचो अंसाबाट गणपती जो अंसाबाटाचो राजा म्हणटा पळय तेजो आज ते आज महाप्रसादाचो दीस जाल्लो आसा दादल्याचे हितून दादले लायन बाय लायन मध्ये रावू नाका आणि आज सत्यनारायणाची पूजा जावन आसा। एज अ वॉर्ड काउन्सिलर वॉर्ड नंबर 13 ची ह्या गणपतीचे म्हाजेर भरपूर आशीर्वाद आसा। येता वयता आसतना तेका नमन करूनच वयता आणि तेणेनूच म्हाका आज हे निवडून हाडलेले आसा। ह्या अंसाबाटान जर म्हाका मानाचो जागो दिल्लो आसा जाल्यार ह्या गणरायान दिल्लो आसा, त्या खातीर ह्या गणरायाचो आशीर्वाद म्हाजेर भरपूर आसा। तसोच ह्या अंसाबाटांतल्या लोकांचो ह्या जे आमकां डोनेशन येता जे ती फूल ना पाखडी दिवन आमकां जे ह्या गणपती साजरो करपाक आदार दिता तेजेरूच ह्यो आमचो येदो व्हडलो प्रोग्राम घडोवन येता। तशेंच थोडे जे आमचे म्हापशेकारूय आसा तेवूय आमकां भरपूर हातभार लायता, आमकां फूल ना पाखडी दिवन हो येदो व्हडलो प्रोग्राम घडोवन येता। तशेंच आमचे यूथ जे 25 वर्सां सकयले जे कॉलेजीक वयता ते भुरगे हांगासर दीस रात काम करता
जे 25 वर्सां सकयल आसा यूथ आसा पळय तेंचे ते अभ्यास सोडून आपले काम धंदो सोडून ते हांगा येता आनी आपले काम करता. त्या खातीर ह्या गणराया कडेन त्या भुरग्या खातीर बरी बुद्ध दिवची, तेंचो बरो अभ्यासाचेर लक्ष लागचो आनी तांकां बरें आरोग्य मेळचें ही म्हाजी मनोकामना ह्या गणराया कडेन आसा. आयज आमच्या मदीं आमचे वॉर्ड नंबर 13चे कावन्सिलर बाय कोमल डिसोजा आसा. तांकां आयज हांव ह्या सार्वजनीक सांस्कृतीक गणेश मंडळा तर्फे आयज तांकां हांगासर तेंचें स्वागत करता हांव. आनी वर्सान वर्स इतलीं वर्सां जालीं, आतां म्हाका दिसता 4 वर्सां जालीं ती हांगा निवडून येवन, आनी अंदूचे तेजे म्हाका दिसता 5वें वर्स ते आयज हांगासर गणराया चरणी सदांच आपलो पांय तेकयता हांगासर आनी तेजो आशिर्वाद घेता. आनी ते आयज हांगासर निवडून येयला, तेणीन तेंच्याच तोंडान सांगलेलें आहा की ते निवडून येयला, गणरायाचो तांकां आशिर्वाद आहा, ताका लागून येयलेलो. आनी हांव अशें मागता की येणाऱ्या फुडल्या काळाकूय आमच्या गणरायान तांकां असोच आशिर्वाद दवरचो आनी तेजो धंदो जावं तेजे कितें फॅमिली आसा जावं सगळीं कोण आसा तांकां आमचो गणराया चरणी जो आशिर्वाद आसा तो तांकां सदांच लाभचो, इतलें हांव ट्रस्टा तर्फे तुमकां सांगूंक सोदतां. आनी शेखर नायक यूट्यूब चॅनल हो सदांच आमच्या वांगडा गणरायाच्या चरणी हांगासर सदांच आसता. आनी ही जी प्रसिद्धी आसा ती शेखर नायक यूट्यूब चॅनल आमकां सदांच दीत आसता. ताका लागून तेजे हांव धन्यवाद म्हणटा. आनी आयज तो आमच्या वांगडा आसा ही चड खोशयेची गोश्ट, इतलें हांव मागता. आनी तांकां आयुश्य बरें मेळचें अशें मागता. देव बरें करूं. ह्या आमच्या अंसापाट सांस्कृतीक गणेशोत्सव मंडळ अंसापाटान हे जे आमचे आहा पळय ते एकदम इतली वर्सां जाली आमी येतात हांगासर महाप्रसाद घेवपाक. हे खरेंच बरें काम करता आनी सगळे जाणटे आनी भुरगे मेळून सगळे एकठांय काम करतात. सो ताका लागून घातले पुरो. सो ताका लागून हांव म्हणटा कितें गणपतीन हांकां अशीच हे दिवपाची बुद्धी दिवपाची की सगळ्यांक की असो सगळ्यांचो हातभार लागून हो जो कार्यक्रम जो साजरो जाता पळय तो असोच हेज्यान फुडें सुद्दां असोच व्हडलो उत्सव जावचो हीच गणपती बाप्पा कडेन विनंती. देव बरें. व्यवस्था केलेली आसा आणि या सायडीन पुण्यकाराच्या घराकडे उदकाची व्यवस्था केलेली आहे. जे पिवपाचे उदीक आसा पळय ती व्यवस्था केली आहे. सगळ्यांनी व्यवस्थित काउंटराचे जेणेकरून कोणाकूच त्रास जावचो न्हू. गणपती बाप्पा स्पॉन्सर बाबला हे कमिटीचे मारा आमच्या सार्वजनिक गणपती अंसापाटाचेर कितें म्हणटा तूं? हो सार्वजनिक गणपती म्हापसा अंसापाटचो राजा म्हणटा पळय तेंच्यांनी सुरू केल्लो. हो सुरू केल्लो पयलीं ल्हान आसलो सारको, ल्हान म्हणजे एकदम ल्हान, पण आतां पळशीत जाल्यार तेजी अशी उदरगत जाल्या की हांगासले लोक, स्थायीक लोक म्हणजे भायले लोक प्लस आमचे हांगासले आमचे सगळे कलीग फ्रेंड बी तेंच्यांनी हो बऱ्या मोठ्यान आतां साजरो करतात ते. तशेंच हांगासर आतां 11 दिसाचो गणपती जाता आनी भावीक हांगासर बरे तरेन येतात. आनी आयज तेंचो महाप्रसादाचो दीस आसा, जे पायता तेच्या आदले दिसा महाप्रसादाचो आसता. ताका सुद्दां पळय तुमी आतां प्रतिसाद लागला पळय जेवणाक हेका महाप्रसादाक की प्रचंड अशें आजुनूय लोक येवन वयतले. आतां हे आतां निकतें सुरू जाला. आनी मेन म्हणटा तो हे हांगासले आमचे ऑर्गनायझर भुरगे आहात, आमचे सगळे फ्रेंड ते कलीग आमचे, पण तेंच्यांनी बऱ्यांतले बरे हांगासले हे गणपती साजरो करून घेता आनी कसलीच गडबड जायना काय ना. आनी व्यवस्थीत लोक सुद्दां हांगासर पळय मुद्दम आतां आयज 3 कडेन जेवण आसा, बाजारान आसा, खोर्ले आसा, प्लस हांगा आसा पोलीस स्टेशनान 4 कडेन आहा. प्लस पळयशीत जाल्यार हांगासर लोक मुद्दामून येतात, कित्याक इतली गर्दी नासता काय ना, पण हांगासर व्यवस्थीत जेवण मेळटा लोकांक आनी जिन्नस सुद्दां बरे केल्ले आसता, हेंचे बरें आसता. ताका लागून लोक येतात. आतां खोर्ले सुद्दां तसोच लोक आसतलो, बाजारानूय आसतलो, पोलीस स्टेशनानूय आसतलो, पण मोजके कशें आसता थोडे लोक वयतात थंय वयतात, बाकी कडेन वचना. त्या प्रमाणे हांगासर तेंच्यांनी आतां अरेंजमेंट केला पळय खरेंच बरी केला. आनी अशेंच हांव तांकां गणपती कडेन मागता की तेंचो असोच भरभराट जावचो आनी हेज्यान जास्त तांकां हेजेर उदरगत मेळची आनी हो गणपतीचो 11 दिसाचो उत्सव बरो साजरो करचो म्हणून. थँक्यू.
नमस्कार, जय गणेश. आज अंसाभाटचो राजा आमच्या अंसाभाट ह्या भागान जो सार्वजनिक गणेशोत्सव जाता त्याचो उत्सव जो 11 दीस आसता त्या निमतान ह्या कमिटीन मंडळ आसा त्यांच्यानी आज ही सार्वजनिक पूजा घातल्या आणि त्याचो महाप्रसाद आज हांगा दवरला. त्याचो सगळे भावीक ह्या भागाची कावन्सिलर कोमल डिसोजा ती हांगा येयल्या. तर भावीक मोठ्या श्रद्धेन हांगा येता आणि श्री गणरायाचें दर्शन घेता, महाप्रसादाचो लाभ घेता आणि विविध सांस्कृतिक आणि वेगवेगळे कार्यक्रम ह्या मंडळाच्या वतीन तशेंच वेगवेगळे उपक्रम भुरग्यां खातीर शैक्षणीक हेच्या खातीर एनकरेज करपाक जाता तेन्ना हांव ह्या मंडळाचें अभिनंदन करता आणि समस्त गणेश भक्तांक ह्या उत्सवाची परबी दिता. वाटी हांगा पळयता
बरं आनो बरं आम्ही शाळेकडे की त्यांच्यानी आमचे भाई अविनाश फार्मासी आसा तेजे मालक जावन आसा तेंचो सत्कार घडोवन हाडटो तेन्ना विनय बोटेकडे मागता तेंच्यांनी मातशे हांगा येवचें विनय बोटे खंय गेलो तो विनय बोटे मातसो हांगा येवचो आता नगराध्यक्षाच्या अधीन आमचे अविनाश फार्मसीचे मालक त्यांचो हांगासर सत्कार घडोवन हाडला आमच्या ट्रस्टातर्फे तेन्ना सगळ्यांनी मातसो हातभार लावचो नगरसेविका बीन सगळ्यांनी प्रकाश हात लाय हांगा पळय एकदा फुडें अध्यक्ष जावन आसा हेचे कडेन मागता की प्रकाश सरांचो सत्कार घडोवन हाडचो हांगा प्रकाश भिवशे वॉर्ड नंबर 19 वाइस चेयरपर्सन प्रकाश भिवशे वॉर्ड नंबर 20 म्हापसा नगरपालिका उदयाकडे मागता की आमचे माजी अध्यक्ष देवस्थानचे अध्यक्ष संजय मिश्रा यांच्यानी तेका मान सन्मान करतो श्रीफळ दिवचे आणि शॉल घालून तेंचो प्रकाश भिवशेचे उपनगराध्यक्ष म्हापसा नगरपालिकेचे जावन आसा संजय साळगांवकर यांच्याकडे मागता जे आमचे राष्ट्रीय देवस्थानाचे माजी अध्यक्ष जावन आसा यांच्याकडे मागता की प्रकाश भिवशेरांचो जे उपनगराध्यक्ष यांचो सत्कार समारंभ करतो देव बरें जावं संजय यांच्याकडे मागता की आमचे नगराध्यक्ष वॉर्ड नंबर 10 प्रिया मिशा जी धडाडीची महिला जी जावन आसा आणि आयज ती नगराध्यक्ष जे म्हापशेचे नगर आसा तेजे नगराध्यक्ष पद ती भुशयता आणि अशी धडाडीची महिला जी प्रिया मिशा जावन आसा यांचो आयज सत्कार आम्ही ट्रस्टातर्फे आमचे समितीचे अध्यक्ष बाब उदय हिरवे यांच्या हस्ते हांगासर सत्कार जाता मातशी जे लागीं जे प्रेक्षक आसा तेंच्यांनी मोठ्यान ताळयो मारच्यो शेखर कोळेकर मातसो तूं बीन हात लाय फुडें यो फुडें यो फुडें यो सगळे फुडें यो प्रकाश कुशीक राव कुमार तूं अशें राव फोटवाक मॅडम मातशी अशी संजय संजय तुम्ही रावता नंबर 13 चे नगरसेवक आसा तसेच हांगासर महाप्रसाद घेवचो तसेच आमची महिला वर्ग आसा अभिनंदन म्हणटा की ह्या फावटी परत ते खजिनदार म्हणून निवडून येयल्ले आसा आणि अशी 5 वर्सांची कारकिर्दी ते बोडगेश्वर देवस्थानाकडे हांगासर भुशयतले आणि तेंच्या हातीनसून बरी बरी कार्य घडोवप श्री देव बोडगेश्वराकडे पयर वामन पंडित हांगा येयल्लो तेणीन 2 शब्द हांगा सांगले अध्यक्षाच्या नात्यान तशेंच आयज आमी जे खजिनदार श्री श्यामसुंदर पेडणेकर आयज आमच्या मदीं आसा तेंचे कडेन मागता की तेंच्यांनी 2 शब्द आमच्या हांगा गणरायाचे चरणी जे ट्रस्टाचो माटोल आसा तेजे मदीं 2 उतरां उलोवन दाखोवची अशें हांव मागता तेंचे कडेन हय पळया आज गणरायाचो दीस आनी गणराज म्हणजे तुमकां सगल्यांक घरोघरी कितें तें खबर आहा आनी प्रत्येक जाण आवय गणराजा बद्दल आपल्या भुरग्यापणांक सगळे कितें तेच्या बद्दल सगळी गजाल सांगता तेव्हा
आज हांव तर त्याने येदे व्हडलें अनावन्स केलें हांव श्यामदास पेडणेकर खजिनदार बोडकेश्वराचो म्हणून तर हांव सांगूंक सोदतां आज तर हांव त्या जाग्यार आहा ह्या तुवें जे आतां कितें सांगलें त्याच समाजान त्याच लोकांनी ह्याच देवस्थानच्या सगळ्या लोकांनी मेळोन म्हाका आज ते 15 वर्सां देवाची सेवा करपाक दवरलेलो आहा आनी आतां म्हाका हातून म्हजें खजिनदार पद मेळ्ळें आहा तेतून हांव इतलेंच मागतां देवाक चडान चड उत्पन्न जावं देवाचें उत्पन्न ते उरचें आनी व्हडली बरोबर जावची ह्या म्हूण म्हाजे 2 शब्द सोंपयता.